Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Pipeline burst in Naveli leaves vital subway frequented by students inundated with water. Locals question ignorance as part of India's struggle for every drop. After Penne and Bicholim, Ponda sees landslide along highway section near Amigos Junction. Locals hold engineers fully responsible in case of any further landslides. Heavy rains to lash Goa over the next 5 days as IMD puts state on yellow alert until July 1st. And now for the news in detail. A pipeline burst in Navelim has completely submerged a subway that students commonly use to cross the busy NH66. At a time when parts of India are grappling with water scarcity, many Goans are raising concerns about the criminal wastage of drinking water here in the state. This flooded subway poses a significant risk not only to students but also to the traffic above. Here's more on the story from Ramesh Naik Roth. आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की नावेलीचो धबधबो आनी ह्या नावेली धबधब्याचेर सगळे लोकांनी येवची म्हणून मागतात लोक. हो धबधबो इतल्या खातीर म्हणपाचो की पावस थंयसर लोक कशे धबधब्याचेर न्हावपाक वयतात तशें हांगाय आतां लोक न्हावपाक येतले म्हणूनच लोकांनी मागले कडेन आसा गर्दी आनी वायट कितें जावचें न्हू म्हणून पुलिसेन आनी PWDन हें जे धबधबो आसा हो बंद करचो म्हणून कित्याक हो जो धबधबो उदकाचो चालू आसा हो जेन्ना हांगा अंडरग्रावंड केबलींग चलताले तेन्ना खंय तरी पायप डॅमेज जाला फुटला आनी तेजें उदक जें आसा हें आज ह्या अंडरपासाक जो आसा ह्या हितून पडटा म्हणून लोकांनी आज सांगले कडेन आसा. हांगा PWD ऑथॉरिटी येवन गेले कडेन आसा आनी तेणी म्हणलां की हें उदक खंय तरी पायप डॅमेज केला आनी ह्या पायपाचें उदक म्हणून आज तुमी पळयतात जो सबवे आसा अंडरपासाची सबवे आसा ही आज कशी भरोनात ती पळय. ही नावेली जे मेन जंक्शन आसा नावेलीचें ह्या जंक्शनाचेर ही सबवे आसा आनी हे भुरग्यांक इस्कॉलाच्या भुरग्यांक ह्या कॉलेजी भुरग्यांक बऱ्या पडटा म्हणून बांदले. पूण आज हांगा तूं इतलो पळयत जायत हो खरो धबधबो जावन गेले कडेन आसा कितली उदक वेस्ट जाता हें पळयात. आतां लोकांनी सांगले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हें उदक बंद करचें ना जाल्यार वयल्यान जो रोड आसा हो कॉलेज जावन सकयल पडटलो. हेचे पयलीं वायट कितें जावचें न्हू पयलीं हें तुमी रिपेर करचें आनी बेगीच्या बेग खंय जें पायप डॅमेज आसा हें पायप सोदून काडून हांगा पॅक करचें म्हणून म्हागले कडेन आसा. ना जाल्यार वयल्यान जो रोड गेले कडेन आसा सबवेचा हो कॉलेप्स जातलो आनी आख्खी येरादारी बंद जातली म्हणून लोकांनी आज सांगले कडेन आसा. बऱ्या पडपाक हें उदक हिंगा न्हावपाक आतां गोंया इतलें उदक वेस्ट जाता आनी दिल्ली लोक मोकळे दिना. हेंच उदक दिल्ली दिलो जाल्यार लोक हें जावपाचो हॅप्पी जावपाचो. हें उदक दिल्ली धाडवलें गोवोरमेंटान हेजेर लक्ष दवरपाचें पळय कितकें तेंचो हिंगा केबल घायल मरे पायप घायल उदका येयलें उदका कांय प्रॉब्लेम ना आतां हांव कितें हें गोवोरमेंटान PWD जोबा जाय कितलें हे उदका पायपलायन फुटल्या भितर भुरग्यांक वचपाक येवपाचें सबवे सबवे हां ते फोणूय इंटरेस्ट केलं मागीर त्या आनी आतां थोड्या गांवांत रोड कलम जालो म्हणजे पडत हाडून जाय भितर उदक फुगन वयता हॅपी ट्रॅफिक वयता हेज्या वयल्यान एक भायल्यान ड्रेनेज बांदूं गेली ते साफ केलें ना आतां उदक भायर काडून तें उदक करून दिता म्हणजे हे पायपलायन फुटोन हे उदक भितरल्यान फुटला पायप भितर फुटला आनी हे उदक वेस्ट करून लॅक्स ऑफ लिटर्स अननेसेसरी आणि व्हडलो स्विमींग पूल जाल ना स्विमींग पूल आता PWD ना इमिजिएटली इन्फॉर्म जाय कितें जाता आनी तेका घापोवपाचें कॉन्ट्रॅक्टरान फक्त ते कितको रिलीज करून ते पोळी काडून पायप इतलो लोक पावस जाता उदक पिवपाक आनी आतां गोंयचें उदक पिवपाक जालें. Ramesh Naik Roth, Subhashish Govekar, and Bhakti Pai Balgi for Goa 365. In a tragic incident, a lineman working for a contractor employed by the electricity department was killed in the line of duty earlier today at Mapsa's Kanka. According to eyewitnesses and locals, the man who climbed a pole that was to be replaced came crashing down. Here's Nitiksha Gaukar with more.
काणका साईबाबाच्या देवळा लागसाराक एका रस्त्याचेर इलेक्ट्रिसिटी पोलाचें काम चालू आशिल्लें. हो जो इलेक्ट्रिसिटी पोल आसा हो खूब पोरनो आशिल्लो आनी तो शिफ्टिंग करपाचें काम चालू आशिल्लें. ह्या वेळार ह्या पोलाचेर काम करपी एकटो जो पोलाचेर काम करतालो हो जो खांबो आशिल्लो तो मुळांतल्यान जमनीर पडलो आनी तेजेर जो काम करपी कामगार आशिल्लो तोय जमनीर कोसळ्ळो आनी ताका हॉस्पिटलांत व्हरता आसतना ताका मरण आयिल्लें आसा. आयज आमी पळयतात गोंय राज्यांत अशे खुबशे अपघात घडत आसा आनी अशें जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर काम करता तेन्ना खंय तरी जतनाय घेवपाची गरज आसा आनी ही जतनाय आयज खंयच घेतली वचना. सो खंय तरी आयज ह्या एका कामगाराक मरण आयिल्लें आसा आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस करीत आसा. करत रावता ते सकाळी ते कामाक गेल्ले हांगा इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर ते सामेचे ते हांगा एकट्याक सोडून थंयसर एकट्याक सोडयलो आनी ते वयर लायन वायरी सोडूंक स्टार्ट केल्यो. ती सोडटा सोडटा ते मागीर ती क्रेन तेंच्यानी हाडून ती सायडीक दवरलेली ती हाडून तो हेवटेन घेवन येतालो सकयल पावले आनी हेवटेनसून ते वायरी वयल्या सायडीच्यो सगल्यो सोडल्यो. तितक्यान तो खांबो बॅलन्स हेवटेन येवन तो सकयल पडलो. ते क्रेन सपोर्ट ताका दिवंक पावोकूच ना म्हणजे ते एडजस्ट करताले पळय फाटीं फुडें तें घस करून पडलो तो वयर चडलो तेन्नाच मिस्त्री वचून वयर गेल्लो आनी चडून टायम पास ऑन द स्पॉट गेलो तो ऑन द स्पॉट व्हरूंक ना ताका घेवन ते गेले आड्डा जालो म्हणजे श्वास ब्रिदींग तेजे फास्ट जातालें मागीर ताका गाडयेन घातलो आनी घेवन गेलो. कॉन्ट्रॅक्टर बी आसलो तेजो आनी गाडी उबी येताली एक गाडी येताली ती एका सेकंडाक चुकली किया गाडी ती फुडें गेली आनी फाटसून घापून पडलो पट्टा सारको त्या खळगेन पडलो. पोल शिफ्टिंगाचें काम चालू आसलें. पोल शिफ्टिंगाचें ते कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक तरी दिला तेन्ना कितें जालें पोल शिफ्टिंगाचें तो वयर तेंचो लेबर वयर चडलो तेणी वायरी सोडयल्यो पण कितें जालें हेंच्यांनी क्रेनीन ताका सपोर्ट कांयच दिवंक ना. सपोर्ट दिवंक ना जाल्यार तो पोल मोडलो मनांतल्यान आनी ह्यो लेबर हांगर पडलो. पण हे कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तेची निश्काळजीपणा खंय दिसता. खांबो ऑलरेडी तुमकां खबर आसा तो हें जाल्लो आहा पिड्ड्यार जाल्लो आहा म्हणून तेन्ना ताका खांब्यार चडयतना कितें तरी सपोर्ट दिवंक जाय आसलो. तो सपोर्ट कांयच दिवंक ना. आतां ते वायरी घालतना सपोर्ट दिल्लो वायरी सोडयतना तेन्ना सपोर्ट दिवंक जाय आसलो ताका. आयज तो लेबर एक्सपायर्ड जालो. खंभा डालने के लिए वायर कट करने के लिए गया तो वायर कट किया तो पुराना वाला पोल गया था तो पोल के साथ में वो आदमी नीचे आ गए. बहुत गहरा चोट लगने की वजह से फिर उसे तत्काल हॉस्पिटल लेके गया. लेके जाते जाते ही एक्सपायर हो गया. उसका नाम बालेश्वर कुमार माथुर. वो कहाँ का है? वो झारखंड का रहने वाला है. गोवा में इधर थिबी में. पोल ख़त्म था पोल में जान नहीं था वो हाँ. गया था पोल तो वायर छोड़ते वक्त वो पोल गिर गया. पहले से गया था ख़त्म था. तो सेफ्टी नहीं रखते ऐसे ही करते हैं सब जगह काम आप. और सब जगह ऐसा ही काम होता है. Nitiksha Gwankar, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365. The state's national highways have been experiencing multiple landslides over the past few days. Earlier this week, 2 landslides were reported in Penne and another one occurred in Bicholim this morning. Ponda too witnessed one today afternoon and is now on the verge of witnessing another near the Amigos Junction. Not just that, but the nearby road too has been destroyed. Our reporter Krishna Naik brings us the details. ह्या बायपासाची जी हांगसरली जे अमिगोस सर्कल जो आसा जे हेलिकॉप्टर केल्लें आहा हेजी गोवा दिसां पयलीं स्टोरी केल्ली आनी अशेंय म्हटलेलें की हो केन्नाय हांगा लँडस्लायड जावपाक शकता म्हणून आनी आतां लँडस्लायड जावपाक लागलेलो आसा आनी हाजें प्रिकॉशन गव्हर्मेंटान घेवचें अशें म्हणून पयलीं म्हणटिल्लें आमी आनी सरपंचान हाजेर खूब फॉलोअप केल्लें आसा. पळय आतां हाजे फुडें कितें करतले ते कित्याक गव्हर्मेंट जो आसा केन्ना जागो जातलो हें खबर ना आनी गव्हर्मेंट आतां जागो जावपाची आसा आनी लोकांची लायफ सेव करपाची आसा. Goa 365 also questioned the local sarpanch over the issue, and here's what he had to say. तुमी पयलीं इन्स्पेक्शनाक गेल्ले जे जेन्ना हांगा हिल कटींग केल्लें तेन्ना आनी तुमी पळयल्लें की ही हांगा माती पडूंक शकता म्हणून आनी आज खरेंच माती पडलेली आसा लँडस्लायड जाल्ली आसा. कितें म्हणपाचें आसा तुमकां? एक्चुली फाटल्या दिसांनी आमी हांगा रावंडिंगेक गेल्ले तेन्ना आमी ही जी फाटल्यान म्हाज्या प्लेस आसा ते कालच्या दिसा हांगा लँडस्लायड चालू जाल्ली आसा ती आमी हायलायट करून वर्बली डिपार्टमेंटाक हायवे डिपार्टमेंटाक जेंचें हें काम चल्लां रोड एक्सटेन्शना खातीर तेंच्यांनी एक स्टीप स्लोपान कट केलां जें एकदम डेंजरस आशिल्लें आनी फ्री अशें म्हणून आमी तांकां आयडेंटिफाय करून दिल्लें. तेज्या नंतर अशें सांगून हें दिसता की ह्या जाग्याचेर
म्हत्व दिलें ना आनी कालच्या दिसा हांगा लँडस्लायडींग चालू जालें. लँडस्लायडींग पळोवपाक वचत जाल्यार हांगा लँडस्लायड जावन व्हडले व्हडले फातर सुद्दां रोडार येवन केन्नाय एक्सिडेंट जावंक शकता. तशेंच येरादारीचो हो मेन रूट जेणे करून लोक हांगासरल्यान डायवर्जन घेवन बेतोड्या आनी बोरये वचपाचें तेंचें ट्रॅव्हलिंग आसता. सो हो सगळ्यांक अत्यंत गरजेचो बायपास जावन आसा, जेणे करून आमी कितें डेव्हलपमेंट करता डिपार्टमेंटान कन्सर्न डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष दिवचें आनी प्रॉपर कोऑर्डिनेशन करचें. ना की आयच्या दिसा कॉन्ट्रॅक्टराक काम सांगून सर्वेलन्स करिनासतना रावचें. समज एक कॉन्ट्रॅक्टराक कितें काम दिलां जाल्यार तेणेन तें काम कित पर्यंत सारकें केलां आनी वेदर इट इज बाय सेफ्टी नॉर्म्स सेफ आसा काय ना. 3 म्हयन्या पयलीं हांगा हिल कटींग चालू आशिल्लें तेन्ना आमी भयंकर विरोध केल्लो आनी इंजिनियरांक स्पेशली सांगलेलें की हो नो डेव्हलपमेंट झोन आसा आनी ही सगळी जी माती आहा पळय न्ही सॉफ्ट सॉयल तुमी पळयता आसतलें फाटल्यान ह्या कलरान आहा ती ही सगळी सॉफ्ट सॉयल हेजें हिल कटींग जर केलें न्ही जाल्यार पावसान हे लँड सेट जातले. हे आमी तांकां सांगलेलें पण तेंचे नजरअंदाज करून हेजें कटींग घेतलां पळय न्ही जो 20 मिटर कटींग आसा अजून पावस पडनाशिल्लो तसो म्हणून इतले पर्यंत उरलेले. आज फक्त आदेसाच्या पावसाळ्याक 2 कडेन मोठे पक्षे पडलेले आसा आनी हांव गॅरंटीड सांगता की येणाऱ्या दिसांनी जर मोठ्या प्रमाणात जर पावस पडलो न्ही तो आख्खो दोंगर देंवपाचो आसा आनी हेका फक्त जबाबदार आसतले नॅशनल हायवेचे इंजिनियर. जर फाल्यां कितें लॉस टू लायफ एंड प्रॉपर्टी जाली जाल्यार इंजिनियर जबाबदार आसतलो. कित्याक सांगता हांव कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराक जे सांगता पळय न्ही ते कॉन्ट्रॅक्टर करता. इंजिनियराची जबाबदारी आशिल्ली तेंच्यांनी हांगा जिओलॉजिस्ट हाडून चेकअप करपाचें आशिल्लें की सॉफ्ट सॉयल फिजिबल आसा कटींग करपाक इतले 20 मिटर तितलो 100 मिटर हे लांब आसा. कितें हांगा ट्रक पार्किंग करता ते तांकां पडोन गेले ना पण रोड वायडनींग केला हांगा रोडाचो एलायनमेंट आसा ही सायडीक आनी कटींग केल्या ती सायडीक. हे प्रत्येक वेळा हांवें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें मिडियाचेर हाडलेलें आसा. जर हांगा कोणाचें लायफ जर गेलें फाल्यां न्ही जाल्यार इंजिनियर अकाउंटेबल आसतले. Krishna Naik, Subhashish Govekar, and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The President Draupadi Murmu in her address to Parliament spoke on the emergency, calling it the biggest and darkest chapter of a direct attack on the Constitution. This comes in the backdrop of a heated exchange between the ruling BJP and the opposition on the emergency. There has been a war between the BJP-led central government and the opposition, with ministers, led by Prime Minister Narendra Modi, stressing on the horrors of the emergency imposed by the Indira Gandhi government after the Congress and its allies argued that there is an undeclared emergency in the force over the past 10 years, pointing out to the arrests of and raids on a large number of opposition leaders by central agencies. बीते 4 दशकों में कश्मीर में हमने बंद और हड़ताल के बीच कम मतदान का दौर ही देखा था. भारत के दुश्मन इसको वैश्विक मंचों पर जम्मू कश्मीर की राय के रूप में दुष्प्रचारित करते रहे, लेकिन इस बार कश्मीर घाटी ने देश और दुनिया में ऐसे हार ताकत को करारा जवाब दिया है. On the NEET UG exam paper leak, President Murmu said that cases of paper leaks and irregularities in exams are being probed at a high level. इस लोकसभा चुनाव में घर पर जाकर भी मतदान कराया गया है. मैं लोकसभा चुनाव से जुड़ी हर कर्मी को सराहना करती हूं और अभिनंदन करती हूं. माननीय सदस्यगण, 2024 के लोकसभा चुनाव की चर्चा आज पूरी दुनिया में हो रही है. दुनिया देख रही है कि भारत के लोगों में लगातार तीसरी बार स्थिर और स्पष्ट बहुमत की सरकार बनाई है. The union budget will be a futuristic document and reforms will be fast-tracked. This budget will effectively document the government's far-reaching policies and futuristic vision. Along with big economic and social decisions, many historic steps will also be seen in this budget. ऐसा समय में जो भारत के लोगों की आकांक्षाएं सर्वोच्च स्तर पर है, लोगों ने मेरी सरकार पर लगातार तीसरी बार भरोसा जताया है. भारत के लोगों को ये पूर्ण विश्वास है कि उनकी आकांक्षाएं सिर्फ मेरी सरकार ही पूरा कर सकती है. President Murmu said that the reform process in the armed forces should continue to keep it combat ready. She further noted that the government is working to increase coverage of accident and life insurance by using Digital India and the postal network. माननीय सदस्यगण, 18वीं लोकसभा
कई मायनों में एक ऐतिहासिक लोकसभा है। ये लोकसभा अमृतकाल के शुरुआती वर्षों में गठित हुई है। ये लोकसभा देश के संविधान को अपनाने के 75वें वर्षों की भी साक्षी बनेगी। साल 2021 से लेकर साल 2024 के बीच भारत में औसतन 8% की रफ्तार से विकास किया है और ये ग्रोथ सामान्य समय में नहीं हुई है। बीती वर्षों में हमने 100 साल की सबसे बड़ी आपात देखी। दुनिया की ग्रोथ में 15% का योगदान दे रही है। अब मेरी सरकार भारत को विश्व की तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनाने में जुटी हुई है। माननीय सदस्यगण, मेरी सरकार अर्थव्यवस्था के तीनों स्तंभ मैन्युफैक्चरिंग, सर्विसेज और एग्रीकल्चर को बराबर महत्व दे रही है। PLI स्कीम्स और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से बड़े पैमाने पर निवेश और रोजगार के अवसर बढ़ रही है। The Aam Aadmi Party boycotted President Drupadi Murmu's address to the joint sitting of Parliament after Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal was sent to 3 days CBI remand by the Rouse Avenue Court in the Delhi excise policy case. Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Poor road conditions are not uncommon in the state, but some have become completely impassable. In Asagaon, the roads now resemble the surface of the moon. After being dug up to lay underground cables, these vital arterial roads have been left in a state of disrepair, forcing residents to navigate treacherous conditions daily. Our reporter Nitiksha Gaonkar has more on this. आसगांव वाठारांत अंडरग्राउंड केबलिंग तशेंच उदकाच्या पायपलायनी खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा खणून दवरिल्ले आसा। खंय तरी हे काम जे आशिल्ले हे गिमान पुराय जावपाक जाय आशिल्ले, पूण ते अजून मेरेन पुराय जावना। आणि आता जर आमी हो आसगांवचो फूल रस्तो पळयशात जाल्यार तो एकदम पिड्ड्यार आसा। हांगा इतली परिस्थिती घाण आसा ह्या रस्त्याची की आता हांगा ह्या रस्त्याचेर गाडयो चलोवपाक न्हू जाल्यार हो ऑफ रोडिका खातीर रस्तो जो आसा हो फामाद जाल्लो आसा। ऑथॉरिटीन खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हांगा जे खड्डे पडलेले आसा ते तात्पुरते भरपाची गरज आसा, बिकॉज इमर्जन्सी व्हेकल म्हण 108 जाल्यार आनी खंयची इमर्जन्सी व्हेकल जर समज हांगा कोणाक जालें जाल्यार हांगाच्यानल्यान जर गाडयो पास जाता जाल्यार तांकां खूबच प्रॉब्लेम जाता। तशेंच थळाव्यांकूय हांगासरल्या खुबशे प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा। सध्या पावसूय पडपाक लागला आनी फुडें चवथूय लागीं पाविल्ली आसा। सो बेगीनच्या बेगीन ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की कितें तरी तात्पुरतो हांगा तोडगा काडपाक जाय आनी जे थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा ते खंय तरी तेंच्यांनी आयज कमी करपाची गरज आसा। तुम्ही पळयतले आयज रोड जो मागान वयता, पण आयज अशी परिस्थिती आहा की रोडाक जे हे पडले पळय तितून खंय ना खंय हांगासर लोक पडटा। हांगासर कितलेच लोक जेन्ना पावस पडलो पळय तेन्ना पडले, पण हो रोड एक्चुली जाता तितले बेगीन करूंक आसता, पण हांगासर कोणाचें लक्ष ना। पण हांव मागता ह्या गव्हर्मेंटा कडेन की हेंच्यांनी हांगासर लक्ष दिवन बेगीनल्या बेगीन, कित्याक आतां चवथ येतली, चवथ येतली कारणान की हांगासर लोकांक त्रास जातले। जे एटलिस्ट ते खड्डे तरी आहा पळय ते तरी खंय ना खंय पॅचअप करूंक जाय। आतां हांव जाणा आतां रोड करूंक मेळचो ना कित्याक पावस येता, हांव जाणा आतां रोड करूंक मेळचो, एटलिस्ट ते हे घालूंक जे फातर घालून ते पॅचअप करूंक जाय, ते पासून करूंक ना, पण आयज खंय ना खंय ते करूंक जाय। आनी जे आज अंडरग्राउंड केबलिंग जालां पळय थंय आतां पयशे जाल्यार हे जे केबल आहा पळय तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर आयज खंयच दिसना, ताका थंय घेवन एक्चुली ते हे करचे आसता, पण ते खंयच करूंक ना तेणी। हांव मागता की हेंचे कडेन हेंच्यांनी सगळें काम करूंक जाय आनी मागीर हे करूंक जाय। आनी दुसरी गजाल पळयशीत जाल्यार आतां हांगासून गाडयो वयता पळय तांकां इतले त्रास जाता, तेंचें सस्पेन्शन पिड्ड्यार जाता। आनी तुमी पळयता हो जाला ऑफ रोडिंग रोड, ऑफ रोडिंग जाल्ल्या कारणान खूब जाणांक हांगासर हें आहा त्रास आहा।
आनी दुसरी गजाल की ह्या रोडान तर एम्ब्युलन्स जे वचत जाल्यार कोण सीक पडलो हांगासरलो जो स्थानीक लोकल आहा पळय तो खंय तरी सीक पडलो जाल्यार ताका हांगासर एम्ब्युलन्स वचत जाल्यार इतले त्रास जातले जावं हालो लागून ताचो जीव वचूंक हे जाता पूण हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन जावं आमचो CM आतां PWD मिनिस्टर आहा तेचे कडेन मागता की हेंच्यांनी बेगीनल्या बेगीन हो रोड हे करपाक जाय. Nitiksha Gavkar, Subhashish Kuvekar and Sanika Nagvikar for Goa 365. And lastly, for the weather, heavy to very heavy rainfall has been recorded across Goa in the past 24 hours as the southwest monsoon remains active over the region. The weather forecast indicates continued heavy rainfall for the next 5 days with yellow alerts issued for the same. Here's more on the weather forecast. The India Meteorological Department reported that several areas including Ponda, Margao and Valpoi have experienced significant downpours. Ponda alone received 174.8 millimeters of rainfall, categorizing it as very heavy rainfall. Both North and South Goa districts are likely to experience light to moderate rain at most places, with isolated heavy rainfall expected. Additionally, squally weather conditions with wind speeds ranging from 35 to 55 kilometers per hour are predicted along the Maharashtra-Goa coast. Fishermen have been advised not to venture out during this period due to high wave warnings and rough sea conditions. A maximum temperature of 30 degrees Celsius has been recorded while minimum temperatures remain steady at around 24 degrees Celsius. The intense rainfall is expected to cause visibility issues, temporary traffic disruptions, and possible uprooting of trees, leading to power outages and damage to vulnerable structures. Residents are urged to stay indoors, avoid travel, and follow safety advisories. Authorities have also issued specific warnings for tourists to stay away from the sea and for temporary stoppages of ferry services during intense rainfall spells. Heavy rain expected until June 1st July, yellow alerts issued of next 5 days. Gusty winds, likely to accompany rain. Max and min temperature on Friday, 30 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Squally weather forecasted along Goa Maha coast, boat owners advised against venturing out to sea. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.